नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्रावयल्यान साबार आयकुप्यांचे आमी मना काळजासावन स्वागत करतात. हांव नितीन कोलवेकर. आयज चावडेर ह्या कार्यावळीन आमी तुमचे भेटेक घेवन आयल्यात एक नामनेचे पशु चिकित्सक डॉक्टर रामा गोपाळ परब हांकां. दोतोर रामा परब हे पाळी कुटुंबीचे. गुजरात वेटरनरी कॉलेजींतल्यान तांणी BVSCचें शिक्षण पुराय केलां. सुरवेच्या काळांत तांणी कर्नाटकांत आनी मागीर गोवा डेरीन आपली सेवा दिल्ली आसा. हालीं ते गोंय सरकारच्या पशुवैजकीय अर्थात एनिमल हजबंड्री अँड वेटरनरी सर्विसीस ह्या खात्यान असिस्टंट डायरेक्टर म्हणून काम पळयतात. सध्या ते फोंड्याच्या स्टॉकमॅन ट्रेनिंग सेंटरांतल्यान आपलें काम पळयतात. तेच बरोबर गोंय सरकारान गोवा दूद संघाचेर जी त्रिसदस्यीय समिती नेमियार केल्या ताजेय ते सदस्य जावन आसात. मदलो कांय काळ तांणी गोवा डेरीचे नियुक्त वेवस्थापकीय संचालक म्हणून काम पळयलां. सामाजीक मळार तांचें काम आसा. जाणा जावन घेवया तांचे कडल्यान गोंय राज्यांतली पशुवैजकीय मळावयली सद्यस्थिती. नमस्कार दोतोर रामा परब. नमस्कार. आमचे चावडी हे कार्यावळीन तुमचें स्वागत आसा. देव बरें करूं. तुमकांय बी. दोतोर, जशे मनीस तशी मोनजात, जनावरां, जश्यो आमच्यो विंगड विंगड समस्या तश्यो त्यांच्योय बी. आनी देखूनच पशुवैजकीय खातें कार्यरत आसा. आमी मनीस आमची दुखणी शब्दान व्यक्त करतात. मोनजातीक ती सांगूंक कळना. अशा वेळार तुमी तुमचो वावर कसो करतात? जशी दुयेंतां जी मनशांक जाता तेच पद्दतीची दुयेंतां जी आसा ती जनावरांकूय आसता. जाता कशें, मनीस जो आसा तो आपणाक कितें जाता हें ताका पयलींच कळटा आनी तो आपले परीन जे कितें ट्रिटमेंट घेवपाचो आसता तो सुरवातीचो घेता. तो जर सारको जालो जाल्यार तेजेर थांबता आनी समज जावंक ना जाल्यार परत फुडें वचोन तो आपलो फुडलो ट्रिटमेंट जो घेता. पुणून जनावरांच्या बाबतींत तशें नासता. जनावरां दुयेंत जाल्ल्या कारणान जे दुयेंत जे आसा तें तेज्या मालकाक कळटा. तो एक गोरवां आसूं ती किंवा पाळीव प्राणी म्हणजे जे आमचे कुत्रे माजर कशे पद्दतीन तांकां दुयेंत जालां हें ताका कळ्ळ्या उपरांत तो आमकां कॉल करता आनी आमचो सगळी भिस्त जी आसा म्हणजे मालकाचेर जे पद्दतीन तो हिस्ट्री दिता तेजेर अवलंबून आसता. आमकां जे ज्ञान जे मेळटा हें रोखडेंच मेळना. आमी आमचो 5 वर्सांचो जो कोर्स आसता जो एनिमल हजबंड्रीचो BVSC आनी AH थंय आमची जी कॉलेज जाता थंय आमकां 3ऱ्या वर्साच्यान आमचो जो क्लिनिकल परिक्षण जें आसा तें 3ऱ्या वर्साच्यान सुरू जाता. मागीर आमी फिल्डार वयता. फिल्डार ट्रेनींग जे लोकां कडल्यान जो एक्सपिरियन्स आमकां म्हणजे विसरोन जे मेळटा त्या हेज्या वयल्यान आमी आमचो तांकां कसलें दुयेंत जालां हें वळखोन जे हिस्ट्री घेवन तेंचें क्लिनिकल एग्जामिनेशन करून तांकां योग्य पद्दतीचें ज्या दुयेंसाक जे वखद आसा ते आमी करता. म्हणजे एकंदरीत तुमचे त्या पद्दतीन ट्रेनिंग जाल्लें आसा. त्याच बरोबर जी पाळीव जनावरां आसात त्यांचे जे मालक आसात त्यांचे कडल्यानय तुमी त्यांची हिस्ट्री घेतात आणि तुमी तांचो जो कितें ट्रिटमेंट करपाचो आसा तो करतात. दोतोर, कशें आसा की दर एकल्याक सरकारी सर्वीस दिवप शक्य ना, पूण जोडीच्यो संदी निर्माण करप शक्य आसा. अशा वेळार आमचे मानादीक मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सदांच एक घोशणेचें उच्चारण करता, ती म्हळ्यार आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय. ह्या तेंच्या घोशणेचो किंवा ह्या तेंच्या ध्येयाचो पुरावो करता आसतना तुमचे पशुवैजकीय खातें कशा प्रकारचो वावर करता? जेन्ना कोवीड जालो आनी कोविडा उपरांत आमकां कळोन येयलें की जें आमी स्वता आत्मनिर्भर जावप हें कितलें गरजेचें. ही गरज वळखोन आमचे मानादीक मुख्यमंत्री बाब डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी आमचें गोंय स्वयंपूर्ण करचें असो एक ध्यास घेतलो आनी त्या ध्यासांतल्यान तांच्यांनी प्रत्येक डिपार्टमेंट्सांक उलो मारलो की तुमी ह्या आमचें गोंय जें आसा तें स्वयंपूर्ण करपाक तुमी प्रयत्न करपाक जाय. आनी त्या हेतान आमची प्रत्येक डिपार्टमेंट्स जी आसा ती काम करपाक लागली. भितरलेंच आमचें डिपार्टमेंट ऑफ एनिमल हजबंड्री हांच्यांनी तेच पद्दतीन काम सुरू केलें. आनी आमच्यो नो डावट पयलीं भरपूर स्किमी आसल्योच त्यो आतांय आसा, पुणून आमी नेटान काम करपाक सुरू केलें. तुमी स्किमी कडेन आयलाच. ते कशें आसा की
आमी खुबश्या फावटी म्हणटा आत्मनिर्भर वा स्वयंपूर्ण, पूण अशे शब्द वापरले जाल्यार सुद्दां मजत ही जायच पडटा, स्वाभावीक आसा. आतां गोंय राज्यान चलपी पोल्ट्री फार्म आसत, डेरी फार्म आसत, गॉटरी, पिगरी, अश्यो वेगवेगळ्यो तरेन हे एनिमल्स रेअरिंग किंवा जनावरां पोसपाचें काम चलता. तर ह्या सगळ्या गोश्टीं खातीर सरकारच्यो कसल्यो स्किम्स आसात, अर्थात येवजण्यो आसात, जाचो लाव सामान्य वेवसायीक घेवं शकता? स्कीम म्हटल्या उपरांत आतां कशें आसा, एनिमल हजबंड्री म्हटलें की आमच्यो स्किमी ज्यो आसा त्यो आमच्या स्किमीनी डेरी येता, पोल्ट्री येता, गोट्री येता आनी पिगरी येता. ह्या चारूय घटकांक आमच्यो वेगळ्यो वेगळ्यो स्किमी आसा. सगळ्यान पयलीं हांव चालू करतां आमची डेरीच्यो स्किमी. डेरीच्या स्किमीनी आमच्यो 5च्या आसपास आमच्यो स्किमी आसा. त्या हितून गोरवां घेवन दूद काडून प्लस तेतून जी अवजारां लागता तांकां, प्लस तेंची जे ग्रीन फॉडर जे कितें आसा तेतून आमच्यो स्किमी आसा. सगळ्यान पयली जी स्कीम तुमकां हांव सांगता ती मुख्यमंत्री सुधारीत कामधेनू स्कीम. ह्या स्किमी अंडर आमी लोकांक गोरवां घेवपाक जवळ जवळ 90% अनुदान दिता. गायचो आमचो जनावरांचो रेट आमी 70,000च्या आसपास निश्चित केल्लो आसा. ताजेर 63,000 म्हणजे 63,000 रुपया आमी लोकांक अनुदान दिता. प्लस ह्या गोरवांचें जो इन्शुरन्स करपाक समज येदा कदाचित कसल्याय कारणाक लागून जर गाय जर दगावली, तें जनावर जर दगावलें जाल्यार तेजो इन्शुरन्स करपाक लागून आमी 16,000च्या आसपास तो एमावंट त्या फार्मराक दिता, जेणे करून ताका कांयच आर्थीक नुकसान जावचें न्हू. प्लस ह्या स्किमी अंडर आमची म्हणजे जी कामधेनू सुधारीत स्कीम जी आसा मुख्यमंत्री, त्या हितून आमी गोठो बांदपाक 2,60,000च्या आसपास अनुदान लोकांक दिता. आतां जेन्ना गोरवां हाडलीं, गोरवां हाडल्या उपरांत ही वन टायम स्कीम जाली अनुदानाची. तेज्या उपरांत जें दूद आमचें हांगा तयार जाता तें दूद तयार जाल्ल्या उपरांत जो रेट ताका मेळटा ताजेरूय आमचें सरकार अनुदान दिता. हें अनुदान जें आसा तें 40% म्हणजे 100 रुपयाचें दूद जर तुमी सोसायटीन घातलें जाल्यार 40 रुपया सरकारा तर्फे त्या शेतकऱ्याक दिले गेले वयता. म्हणजे सिंपल भाशेन जर लिटराचेर जर तुमी हिशोब काडचो म्हटलो जाल्यार जेन्ना दूद आमी ऑन एन एवरेज डेरीन जेन्ना घालता तेन्ना ऑन एन एवरेज ताका एक 35 रुपयाचो रेट मेळटा. हे 35 रुपया आनी 40% मिल्क इन्सेंटीव अशें धरलें जाल्यार 49 ते 50 रुपया लिटरा फाटल्यान त्या शेतकऱ्याक अनुदान मेळटा. आनी हो रेट जो आसा आमच्या भारतभर जर तुमी पळयशाल जाल्यार एक सगळ्यान चडांत चड रेट जो आसा तो आमी गोंय राज्यांत दिता. तशेंच एक आमची स्कीम आसा पशुपालन स्कीम, म्हणजे वासरां वाडोवपाची स्कीम. काफ टू काव म्हणजे वासरा पासून गाय तयार करपाक लागून ही एक आमची स्कीम आसा. आनी ते स्किमींतल्यान आमचो उद्देश इतलोच आसा की वासरां जी आसा म्हणजे गाय जी आसा वासरा पासून आमच्या गोंयच्या वातावरणान तयार जावची, जेणे करून एक बरी सुदृढ गाय म्हणजे आमच्या वातावरणान तयार जाल्ली मेळटली, जेका दुयेंतां कमी आसतलीं आनी जें आपलें मॅक्झिमम प्रोडक्शन जें आसा तें हांगासर दिवपाक शकतलें. हो जो काळ जो धरलेलो आसा म्हणजे एक वासरा पासून गाय तयार जावपाक एक 27 म्हयने लागता. पुणून 27 म्हयने वासराचे जातले आनी आमी पयशे दितले अशें नासता. आमी दर 3 म्हयन्यांनी त्या वासराचें वजन घेता आनी आमच्या स्किमी प्रमाणे जर वजन जर वाडलें जाल्यार त्या इन्स्टॉलमेंटान तेंच्या खात्यान पयशे जमा जाता. चवथी स्कीम जी आमची आसा, आतां ह्यो 3 स्किमी हांवें तुमकां सांगल्यो, गाय घेवपाक, दुदाची, वासरांची. आतां गोंयान कशें आसा, आमकां लेबर शॉर्टेज म्हणजे लेबर जितले जाय तितले प्रमाणान मेळना. ताका लागून आमी मॅकॅनायज फार्मींग म्हणजे मॅकॅनायज डेरी फार्मींग करपाक जी इक्विपमेंट्स डेरीन लागता ती इक्विपमेंट्स घेवपाक आमचें डिपार्टमेंट जें आसा तें मदत करता. आनी ते स्किमीचें नांव जावन आसा डेरी इक्विपमेंट स्कीम. ह्या स्किमी अंडर आमी 23 प्रकारची इक्विपमेंट्स जी आसा ती शेतकऱ्यांक उपलब्ध करून दिता. आनी तेचेर जवळ जवळ 2 लाख रुपया प्रमाणे सबसिडी आमी लोकांक दिता.
आता ही जी इक्विपमेंट्स जर म्हटली जाल्यार थोडक्यान तुमकां जी मेजर इक्विपमेंट्स आसा तेज्या बद्दल सांगता. दूद काडपाचें मशीन जेका मिल्किंग मशीन म्हणटा तें घेवपाक. दुसरें गोठो धुवपाक म्हणजे शेड वॉशर, कॅटल शेड वॉशर तें एक दिता. ताज्या उपरांत चाफ कटर म्हणजे तण बारीक करपाचें, जे गोरवांक तण लागता तें बारीक करपाक लागून तें मशीन आमी दिता. चवथें मोठें जें इक्विपमेंट आसा तें जनरेटर, इलेक्ट्रिसिटी समज जप्प करून जर इलेक्ट्रिसिटी गेली जाल्यार दूद काडपाचो कसो प्रश्न, तेका लागून एक जनरेटर सेट तो एक आमी दिता. कॅटल शेडीन जे फॅन लागता ते फॅन आमी हितून इन्क्लूड आसा. तशेंच मागीर कायली म्हणा, खोरें म्हणा, पिकास म्हणा, दोरयो म्हणा, अश्यो जवळ जवळ 23 आयटम जे आसा ते आमी ह्या स्किमीन इन्क्लूड केल्ले आसा. सो गोरवां खातीर तुमच्यो बऱ्योचश्यो स्किम्स आसात, पण पोल्ट्री जावं पिगरी जावं गॉटरी हेच्या खातीर कशें कितें? हय, आमची पोल्ट्रीकूय स्कीम आसा, गोट्रीकूय स्कीम आसा, पिगरीकूय स्कीम आसा. तुमकां पयल्यान हांव गोट्रीच्यो स्किमी सांगता. आमचे कडेन गोट्रीच्यो 2 स्किमी आसा. एक गोट्री स्कीम आनी दुसरी फायनान्शियल एसिस्टन्स फॉर गोट्री. गोट्री स्कीम ही जी आसा तेज्या अंडर आमी 10 बोकड्यो आनी 1 बोकडो अशे घेवपाक जवळ जवळ 1,32,000 त्या स्किमी अंडर आमी लोकांक सबसिडी प्रोवायड करता. ह्या हितून बोकड्यो घेवपाक म्हणजे ज्यो तुमकां सांगल्यो 10 बोकड्यो 1 बोकडो प्लस तेका जो लागपी जो गोठो आसा तोय बांदपाक सबसिडी दिता. प्लस तांकां एका वर्साची जी खावड लागतली ताजेरूय आमी सबसिडी दिता. म्हणजे हो जर टोटल जर कॉस्ट काडलो जाल्यार तेजेर 75% सबसिडी म्हणजे 1,32,000ची सबसिडी आमी त्या फार्मराक दिता. आनी एक गोट्री स्कीम जी आसा म्हणजे जेका समज ह्या 10 व्हडल्या हितून वचपाचें ना आनी जेच्या कडेन ऑलरेडी जर बोकड्यो आसा आनी तो जर ही स्कीम घेवंक सोदता जाल्यार गोट्री स्कीम ज्या हितून 2 बोकड्यो आनी 1 बोकडो अशे 30,000चे फायनान्स त्या फार्मराक करता. तशीच आमची फुडल्यो तुमकां पोल्ट्रीच्यो स्किमी सांगता. आमचे कडेन पोल्ट्रीच्यो स्किमी आसा त्या हितून पोल्ट्री फार्मींग एसिस्टन्स ही एक स्कीम आसा ज्या हितून आतां कोंबड्यो म्हटल्यो जाल्यार ब्रॉयलर आसा, लेयर आसा आनी लो इनपूट टेक्नॉलॉजी बर्ड्स. लो इनपूट म्हणजे ज्यो गांवठी कोंबड्यो आसा त्यो पोसपाक. आमी ब्रॉयलराक तुमी जर पोसतले जाल्यार म्हयन्याक 56,000 रुपया. लेयर जर पोसतल्यो कोंबड्यो म्हणजे तांतयो घालपाच्यो जाल्यार 48,000 रुपया म्हयन्याक आनी लो इनपूट टेक्नॉलॉजी बर्ड्स जर पोसतले जाल्यार म्हयन्याक 4,000 रुपया अशे पद्दतीचें आमी अनुदान फार्मराक दिता त्या. आतां तितून कशें आसा, कंडिशन आसा, तुमी थोड्योच कोंबड्यो पोसतले आनी 56,000 रुपया ब्रॉयलराक घेतले तशें ना. तितून आमचें जेन्ना इन्स्पेक्शन जातलें तेन्ना जवळ जवळ त्यो 2,000 कोंबड्यो त्या फार्मान तेज्या आसच्यो पडटा. त्यो तेणी रेस करपाच्यो पिला पासून कोंबड्यो करपाक आनी त्यो विकपाच्यो. त्यो विकल्या उपरांत म्हयन्याक जें अनुदान जें आसा तें म्हयन्याच्या म्हयन्याक तांकां तें अनुदान मेळटलें. दुसरें पोल्ट्री फार्मान पोल्ट्री इन्फ्रास्ट्रक्चर सपोर्ट म्हणजे कोण जर पोल्ट्री फार्म जर बांदतलो जाल्यार तेकाय आमचें अनुदान आसा. एक लो इनपूट टेक्नॉलॉजी बर्ड्स आनी ब्रॉयलराचें जर फार्म कोणी करतलो जाल्यार तेका 6 लाखाचें अनुदान आमचें डिपार्टमेंट दिता. आनी जर कोण आमचे तांतयांच्यो कोंबड्यो पोसपाक सोदता जाल्यार तेका 21 लाखाचें अनुदान आमचें डिपार्टमेंट दिता. ह्यो 2 स्किमी जाल्यो. तेज्या उपरांत समज कोणाचें जर पोल्ट्री फार्म आसा जाल्यार ट्रान्सपोर्ट सबसिडी फॉर पोल्ट्री फीड. ट्रान्सपोर्टाचेर आमी पर मेट्रीक टन 200 रुपया सबसिडी त्या फार्मराक दिता. दोतोर, ह्यो जाल्यो पोल्ट्रीच्यो. आमी आतां थोडक्यान एक वेगळो विशय घेवया की सादारणपणे कोंबड्यांक, बोकड्यांक, दुकरांक आनी गोरवांक अश्यो वेगवेगळ्यो स्किम्स आसात. दोतोर, एक म्हत्वाचो प्रश्न आमी हेचे कडेन येवया की तुमकां गोवा डेरीचेर नियुक्त केल्ले आसा प्रशासकीय संचालक म्हणून. गोवा डेरीची स्थिती तशी नाजूक आसली त्या वेळार मुखेलमंत्री किंवा आमचे एनिमल हजबंड्रीचे मंत्री बाब निळकंठ हळर्णकार, सहकार मंत्री बाब सुभाष शिरोडकर हांणी फुडाकार घेवन एक 3 सदस्यीय समिती नेमली, तेचेर तुमची नियुक्ती केली. म्हाका सांगात, गोवा डेरीची सद्याची स्थिती कितें आसा किंवा तुमच्या दृश्टिकोनांतल्यान तेचे फुडें कितें बरें जावं येता? तुमी सांगला तें योग्य आसा. गोवा डेरीची पयलींची स्थिती म्हणजे
पयलीं ताका सुवर्ण काळ आसलो, मदीं ताका आतां सामकी अशी नाजूक स्थितीन डेअरी पावल्ली आसली आनी भरपूर चार्जीस जे डेअरी चलयताले तांचेर भरपूर चार्जीस जावन बोर्ड डिजॉल्व जालो आनी तेज्या उपरांत आमकां अंडर द लिडरशीप ऑफ आमचे पराग नगरशेकार जे गव्हर्मेंटाचे सिनियर स्केल ऑफिसर आसा ते चेअरमॅन आनी आमी दोग जाण हांव आनी आमचो एक संदीप परब पार्सेकर जे अकाउंट्स डिपार्टमेंटाचे आसा आमकां तिगांयकूय थंय एज अ कमिटी ऑफ एडमिनिस्ट्रेटर म्हणून घातले. आमी जेन्ना थंय गेले तेन्ना म्हणजे जेन्ना आमी चार्ज घेतलो तेन्ना आमकां अशें कळून येयलें की डेअरी ही सामकी वायट परिस्थितीन आसा आनी कितले दीस चलतली न चलतली हो एक प्रश्न निर्माण जालो. डेअरीचे 2 भाग आसा, एक डेअरी ज्या हितून दुधाचो हाताळणी करता आनी दुसरो ताका आनी एक पार्ट आसलो तो कॅटल फीड फॅक्टरी. आमी जेन्ना पळयलें की आमच्या अशें लक्षान येयलें की कॅटल फीड फॅक्टरी ही जी आसा ती म्हयन्याक जवळ जवळ 35 ते 36 लाख रुपया लॉस तिजेर जायत आसलें. हें लॉस जावपाची कारण खूब आसलीं. ती जर सुदारपाचो जर प्रयत्न केल्लो जाल्यार तो शक्य नासलो कित्याक की डेअरी कडेन फायनान्सूय कमी आसलें. तेन्ना आमी असो निर्णय घेतलो की कॅटल फीड फॅक्टरी जी आसा ही तात्पुरती बंद करपाची आनी ती बंद केल्या उपरांत आमी आमचें लक्ष जें आसा तें डेअरीचेर व्हरपाचें आनी तेजो परिणाम असो जावन येयलो डेअरी जी आसा ती प्रॉफिटान हाडपाक शकले. आमकां ह्या हितून हातभार लागलो बरोच म्हणटा तो आमचे सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकर सर, तशेंच आमचे एनिमल हजबंड्री मिनिस्टर बाब निळकंठ हळर्णकर आनी सगळ्यान व्हडलो म्हणजे हातभार आनी आमकां कॉन्फिडन्सान काम करपाक मेळ्ळें ते म्हणजे आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री बाब डॉक्टर प्रमोद सावंत. सो दोतोर, एकंदरीत सरकारी पातळे वयल्यान तुमकां मदत मेळ्ळी आणि त्या आधारार तुम्ही आज गोवा डेअरीक परत एकदा रुटार हाडपाचो प्रयत्न चालू दवरला आणि ती येत आसा. ही एक खूप बरी अशी गजाल आसा. दोतोर, एक थोडक्यान तुम्ही आमच्या युवकांक किंवा डेअरी व्यवसाय किंवा अन्य पोल्ट्री किंवा पिगरी किंवा गोटरी ह्या व्यवसायान येवपी लोकांक कितें संदेश दिवंक सोदतात? ह्या कार्यावळींतल्यान हांव सगळ्यांक लोकांक तांकां आव्हान करूंक सोदतां की तुमी आतां हांवें हांगा थोडक्यान ह्यो स्किमी सांगलेल्यो आसा. तुमी चडांत चड लोक फुडें येवन ह्या स्किमींचो लाव घेवचो आनी तुमची जी उदरनिर्वाहाची जी हें आसा म्हणजे तुमकां एज अ सपोर्ट म्हणून ह्या एका तुमी ह्यो स्किमी घेवन आपलो बिझनेस जो आसा तो करचो. तशेंच तुमकां हे म्हायती जर जाय जाल्यार आमचे वेरियस ज्यो डिस्पेन्सरीज आसा थंय वचोन तुमी स्किमीचे फॉर्म्स बीन जे कितें आसा ते भरपाक शकता. तशेंच आमच्यो डिफरंट ट्रेनिंग्स जाता, आमच्यो जे स्टॉकमॅन ट्रेनिंग सेंटर आसा थंयसरूय तुमी तेजो लाव फुडें सरोन तो लाव घेवं शकता. दोतोर, एकंदरीत तुमच्या ऑफिसांतल्यान किंवा तुमच्या डिपार्टमेंटा कडल्यान लोक मदत घेवं शकतात आणि त्यो आपल्या उपजीविकेचो किंवा उदरनिर्वाहाचो एक साधन म्हणून त्याचो वापर करूं येता. सो दोतोर, आज तुम्ही मुजरत आकाशवाणी केंद्राचेर आयले आणि आमच्या आयकुप्याक खूप बरी म्हायती दिली. त्याच्या खातीर तुमकां देव बरें करूं. देव बरें करूं.